Like, subscribe, and get notified. लोकांनी ज्या पद्धतीन ह्या प्रोजेक्टाबद्दल माहिती जाणून घेवपाची उत्सुकता पळय दाखयली न्ही त्या पद्धतीन तितलें प्रिपरेशन करून डिपार्टमेंटाचे सगळे आसपाक जाय आसलेले. हांव सुद्दां जेन्ना पळय हे सगळे प्रोजेक्ट जो पळय कितें आसा तो सगळो कंप्लिटली इन डेप्थ स्टडी हांवें करून जालें, कित्याक हांव त्या डिपार्टमेंटाचो मनीस न्हू. आतां म्हाका कळ्ळें की कशें आसा की लोकांक खूब प्रॉब्लेम आसा. फाल्यां सकाळीं कितें आसा की तो बेरेज घालतरी उदक थंय समज फुगोन बिगोन लोकांचे सगळे घरां बिरां बुडटली काय कितें, पावसाक प्रॉब्लेम कितें जातलो, ती झाडां बिडां समज जर कट जालो जाल्यार ताचो परिणाम कितें जातलो, ती समज जर रिटेनिंग वॉल बांदली जाल्यार तेजी गॅरंटी कितें, अशें खरेंच जे पळय लोकांक भंय दिसपाचे जे पळय प्रश्न आसा न्ही ते प्रश्न लोकांनी उपस्थित केल्या. आनी त्या प्रश्नाचेर आमी कितें आसा की हे प्रश्न जे पळय आसा पळय ते कशें आमी आन्सर करूं शकतले. आनी त्या प्रमाणे ताका आमी सांगलें की कितें आसा की मिटींग कितें अशी मोठी खूब वरां चलोना ती लोकां भितर कितें आसलेलें पळय तें आमकां कळ्ळें. आनी परत आमी कितें आसा हांव हेजे तेजो रिप्रेझेंटेटीव असो आसा की हांव येवन तेजे कडेन बसतलो, इन डेप्थ तेजे कडल्यान काही म्हायती आसा ती घेतलो. तेजे नंतर ती डिपार्टमेंटान कितें आसा हेजे सगळे सोल्युशन इवन हांवें सांगलें तांकां, तेणी म्हाका उदक भरतें दाखयलां, उदक कशें भरतलें. आनी हांवें तांकां सांगलें हें उदक भरतें कांय न्हू, हेज्यानी पेक्षा जास्त आमी पयले वर्सा उदक जें पळय भरलेलें तें 100 वर्सां पयलीं भरोवन जालें. त्या खातीर ती सुद्दां आमकां प्रोविजन करपाक जाय. आमी 15 वर्सांनी मरों सोदिना, आमकां 115 वर्सां कितें आसा तें पळोवपाक जाय. अशा पद्दतीचे आमचे प्रोजेक्ट आसा. त्या खातीर कशें आसा लोकांचे हांगसरले कशें आसा जे कितें भावना आसा ते आमी समजून घेतल्या. हो जो प्रोजेक्ट आसा न्ही हो पंचायतीन प्रपोज केलना किंवा पंचान प्रपोज केलना. हो जो प्रोजेक्ट आसा हो अंडर गव्हर्मेंट WRD डिपार्टमेंटा अंडर आसा. आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा तो असोच कित्याक की जे सावळेचें जें उदक येता, जें सायें उदक येता तें हांगा अडोवपाचें आनी तें उदक पिवपाक लोकांक दिवपाचें असो सिंपल प्रोजेक्ट आसा. पूण हो प्रोजेक्ट करतना डिपार्टमेंटा कडेन हांवें सेवरल टायम सांगलें की हो प्रोजेक्ट लोकांक ब्रीफ करा, एक्सप्लेनेशन दिया. आनी कांय कारणान लास्ट इलेक्शन जालें, खुबशो कोड लागलो, ताका लागून हो डिले जालो. पूण आज हांवें मुद्दम एक रिक्वेस्ट ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक आमच्या विलेजरा खातीर हांवें मिटींग आपयल्ली. आनी लोकांचे खुबशे मिसअंडरस्टँडींग आसा, दुबाव आसा हेजे बद्दल ते क्लियर करपा खातीर आपयल्ली. आनी जालें कितें हितून भितर सगळी इन डेप्थ नॉलेज तेंचे कडेन नाशिल्ली. तेन्ना आमदारान रिक्वेस्ट केला की प्रॉपर पावर पॉयंट प्रेझेंटेशन आपूण दाखयता आनी तेजे नंतर जे एक्सपर्ट्स आसा तेंचे कडच्यान आमी जाणून घेवया आनी जर सपोज लोकांचो कितें इंट्रस्ट आसा पळोवया अशें. सो आतां मुखार आतां लोक म्हणटा नाकाच म्हणून हो प्रोजेक्ट. सो तुमचे मुखार कितें स्टेप्स आसतले एज अ पंच? कशें आसा हांव एक गांवचो पंच आनी जर सपोज लोकां नाका जाल्यार लोकां बरोबर आसतलो हितून कांय दुबाव ना. कित्याक हे गांवची वीज पळोवप हें म्हजें पयलीं कर्तव्य आसा. जेन्ना सरकार एक कितें एक प्रोजेक्ट हाडटात तेन्ना सरकाराक मान दिवप हें पंचाचें कर्तव्य आसा. पूण आमचो ह्या गांवचो सगळ्याचो टोटल विरोध आसा. विरोध कितें आसा की आमची परिस्थिती आमी ह्या गांवांत रावता म्हणजे कशें भावान उरता तें आमकां खबर आसा. त्या ऑफिशियल्सा जावं आमदारा मिनिस्टरा हेजे बद्दल कांयच म्हायती ना. आमचो गांव कसो तयार जाला, कशी भाटां आमी तयार केल्या. सो तेंचे कडेन ऑफिशियल जे आसा पळय सगळ्याक आमी फॅक्ट सांगल्या. तेंचे कडेन एकटी मनशा कडेन आमचे आन्सर दिवपाक जालना. आन्सर दिवपाक जालना म्हणून तेणी आतां मुखार मिटींग दवरल्या की आनी एक फुडली ह्या म्हयने भितर ते आनी मिटींग घेता म्हणून सांगलें. Watch on Herald TV.